देव मोगळासर पदवेदारा बापा सर्गाने संसाराच्या धनी आणि रचणारा तू आधी आसलोय आता आसाय तुझी व्हड पदव्याने राजवडकी तुवें हाती घेतलाय आणि तू राजवडकी चलोवन आसाय ह्यापासून आमी तुका अर्गां दिता पदवेदार आणि शक्तिवंत देव तूं मेल्ल्यांक जिवन तोडोवची पदवी तुका आसा आणि कितें अस्तित्वांत ना तें तूं अस्तित्वांत हाडूंक शकताय तुजी पदवी आनी सकत कितें तें कळीत जावंक तुवें आमकां आपोवन हाडलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता सकाळीं हांव तुज्या सेवका मुखार तूं आमच्या लागीं उलोवन आयलाय एका बऱ्या साली वरवीं तुका आमी मानवंक जाता आनी भावडता वरवीं तुजें राज आमी बांदूंक जाता म्हणून तुज्या सेवका वरवीं तुवें आमकां कळीत केलाय ह्या पासून तुका अर्गां दितना परत तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयिल्ल्या म्हाका आनी ह्या भुरग्यांक आमकां समेत तुज्या अधीन दिताना नाही पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी स्वार्थ आमी प्रगट करूंक आनी आमची जिणी बुद्धवंता बरी आमी जिवन तुका मानवाली जावंक ती आमकां फावो कर हे मागणी आमी करता त्या तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून तुमी सत मानी जय आनी अशें सत मानून ताणें बसयल्लें सासणीक जिवीत तुमी जोडी जे तें जिवीत जोडूंक आपणाक आयिल्ल्या मोगळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो कशीं आसात तुमी बावडतांत न्हिदल्यांत गी जागी आसात परत्यांनी सारचें गी बावडतांत न्हिदल्यांत गी जागी आसात कित्याक म्हळ्यार आयच्या वाचपांत आमी आयकल्लें पेद्रू न्हिदुल्लो म्हणून पेद्रू न्हिदुल्लो पळया जुवांच्या भावाचे जाकोबाचे शीस ताच्या दोळ्या मुखारच कापयले वय मू मागीर ताकाय उबो केलो कित्याक ताचे शीस कापोंक म्हणून ताका उबो केल्लो उजव्याक आनी दाव्याक 2 पारेकार आसात वय मू तलवारी घेवन आसात आनी धारी आसा तलवारी ताका कातरूंक उबो केला आनी वो घट्ट न्हिदेंत आसा तुमी सांगा एका भियान भरिल्ल्या मनशाक न्हीद येता गी तो भिरांतींत आसा गी ना तो कसो आसा धैर्यान आसा मोगाळ भावा भयणीनो कोण भिरांतींत आसा ताका न्हीद येना तो धैर्यांत आसा कित्याक धैर्यांत आसा तुमी जाणात ताज्या विशयांत एक पडी सगळी रात ताणें मासली धरली कांयच मासली ताका मेळोंक ना वय मू उपरांत जेजू आयलो दीस उलयतना दिसाक जेजून सांगलें जाळ तुजें काडन त्या जाग्यार घाल म्हणलें मासली मेळ्ळी की मेळोना पळया मासली मेळनातल्या ताका एक दीस मासली दिला एक पट उदकाचेर जेजू चलोवन वयताना पेद्रू कितें म्हणटा सोम्या तूं वय जाल्यार म्हाकाय त्याच जेजून ताका उदकाचेर चलशें केलां की करूं ना केलां आनी ह्या वेळार ताका ताजो भावार्थ पळया ताजी पातयणी पळया दिसाक मासली दिल्लो जेजू उदकाचेर चलोवंक पदवी दिल्लो जेजू आज परत्यान येता आनी म्हाका राखता म्हूण ताजो भावार्थ आसलो देखून तो न्हिदला मोगाळ भावा भयण्यान पेद्रूची न्हीद कितें की म्हळ्यार तो धैर्यान आसा म्हाका राखोंक तो येता म्हाका सांबाळूंक तो येता तेणें कळनासतना पवित्र सभेच्या लोकांच्या देवाक वळख घालचे मागणें आसलें वय मू वय की न्ही ते दळा तुवें न्हीद येत सगळीं तुजे खातीर मागतात दिंबेर पडतात ते दळा तुवें न्हीद येत कित्याक तुका राखतलो खंडीत येतलो की येवचो ना येतलो मोगाळ भावा भयण्यानो देखून आमी न्हिदता पळय एक पळय एक्टिंगाची न्हीद ती कसली न्हीद एक्टिंग एकलो फिल्मांक गेल्लो खंय न्हिदल्या बरी एक्टिंग केलें एक्टिंग करून लो पांय खर्चिलो पांय खर्चितना कुशिल्या बायल्यान सांगलें म्हजो पांय कित्याक खर्चिताय म्हणून तिणें ओ तूं जोगी तो एक्टिंग करता तूं जोगी हांवें चिंतलें म्हजो म्हजो म्हणून तशें न्ही पेद्रू बरी आमी धैर्यान बराची धैर्य ना जाल्यार आमी मागाची गिनाका कोण उडयली फादर जेरीन तांच्या शिकवण्यान सांगलें हांगा जायत्यांकी बावडताची साक्ष दिवंक अवकाश दिला वय मू साक्ष दिवंक अवकाश दिला हांव म्हज्या जेजूक वळखलां हांव ताका जाणा जालां हांव ताका वळखून जियेता समाजांत जीवन आसा म्हणून साक्ष दिवंक अवकाश दिल्यार जायती मुखार येनात म्हणलें कित्याक एका रितीची भिरांत आमकां आसा एका रितीची भिरांत आमकां आसा कोणी पळयतीत सांगतीत मागीर सांगल्या उपरांत हांव समर्थीत ना सभेंत ना धर्मांत ना म्हाका भायर घालतीत म्हणजे भिरांत तुका आनी म्हाका दोस्ता पूण बावडताची साक्ष आमी एक ना एक दीस दिवंक आसा की ना आमकां संदर्भ मेळटा की मेळना मेळटा मोगाळ भावा भयण्यानो सकाळीं बाबा रिक्षानान आमकां शिकवण दिली वय मू बुद्धवंत मनीस कोण बरी साल बऱ्या सालीन जियेता तो बुद्धवंत डिग्री केल्लो PhD केल्लो ग्रेस्काय जोडिल्लो बुद्धवंत न्ही देवाक मानवची साल जियेता पळय तो बुद्धवंत म्हणून वय मू देवाचें उदार ताणें दिलें आनी ताची आवय क्लॅराबाई हांगा बसून आसा
आनी तुमी जाणात धर्माच्या मुखेल्यान एक पडी तिका आपयले वय मो भावार्थाची साक्ष दिवचो संदर्भ तिका आयलो तिका तनकेक उबे केलो 4 जाणां मुखार तनकेक उबो करतना धर्माच्या मुखेल्यान तिका विचारलें कशें विचारलें तुका फादर जेरी जाय गी या तुका इगर्ज जाय या तुका समर्थ जाय तिणें म्हटलें म्हाका फादर जेरी नाका इगर्ज नाका समर्थ नाका कोण जायची जेजू जाय आनी ताका धरण तिचें कुटाम घट्ट त्या भावार्थांत आसा साक्ष दिवचो संदर्भ येताना तिणें फाटीं पळोवंक ना साक्ष दिवचो वेळ येताना कुटुंबाक सैऱ्यांक धैर्यांक समर्थीक सभेक धर्माक कांयच तिणें पळोवंक ना देखून आज तिच्या पुताक देवान आशिर्वाद घाला आनी उबारला मोगाळ भाव भयणांनो देव बेश्टें कोणायकी कितेंच दिना म्हणच्या वेळा दाळारी तुझे प्रयत्न पळयता तुजो भावार्थ पळयता तुजो विश्वास पळयता तुजो त्याग पळयता उपरांत तो देण्या आनी आशिर्वादांनी तुका भरता बेश्टें कोणाकी कांय दिना देव आतां ह्या बाबा ऑलिव्हिनान सॉरी ऑलिव्हिन मुदाची साक्ष ऑलिव्हिनान बाबा साक्ष दिली तो ताणें म्हणलें 5 वर्सांत हांव रेतेरीक हांव येवं नासलो पूण भावार्थ म्हज्या आवयचो घट जालो म्हणलें तेणें वय मो कित्याक तुमकां साक्ष दिवच्या बदले तो म्हाका मेळ्ळो ताणें म्हणलें ब्रदर हांव हांगा मागण्याक येता रेतेरीक येता सेवेंत आसा वस्ते रेतेर करता ह्या देण्याची रेतेरी केली वाडावळीची रेतेरी केली आवय कारण खंय तो म्हणटा केदाळारी माय मागण्याक वता की वच पोता तूं वच म्हजें सांगता जेजू आसा म्हणटली खंय ती बेड्डार आसली 7 वर्सांत 7 वर्सांत बेड्डार पिड्यांत आसली ती म्हणटली की तूं वच पोता रेतेरीक तूं वच पोता सेवेक तूं वच मागण्याक म्हजी खंत करची नाका म्हजे सेवेक कोण आसा जेजू आसा म्हणटली खंय ती बेड्डार आसली आवय देखून ताणें म्हणलें रेतेरीक हांव येतलो भावार्थ म्हज्या आवयचो घट जालो म्हणून म्हाका पळोवन ताणें सांगलें 5 वर्सां जालीं म्हण वय मू 5 वर्सां पयलें तो ह्या हॉलाक आयिल्लो हांगा हॉल भरन लोक आसलो पयलो तो म्हाकाच मेळिल्लो ताणें म्हाका म्हणलें ब्रदर हांव विपरीत पियोण्यांत सांपडलां सलवालां म्हणजे कुटाम म्हाका सोडून गेला पत्नी सोडून गेला ब्रदर कितें करचें म्हणटाना ताका हांवें म्हणलें एक परिस्थिती म्हाकाय आसली बाबा म्हाकाय तीच परिस्थिती आसली त्याच पियोण्यांक पडून सगळें सांडून सगळ्यांनी सोडून गेल्लो हांवें तोच आज म्हाका देवान इतलो लोक दिला म्हणून हांवें ताका दाखयल्लें हॉल फुल्ल आसलें त्या दीस आनी तो मोगाळ भाव म्हणून त्या 5 वर्सांतून आज वरेक येवन आसा की ना तो येवन आसा ऐकून आसा ह्या सेवेंत आसा तो भावार्थांतय आसा हांवें सांगलें तुका सगळ्यांनी सोडला न्ही की तुका जेजून सोडूं ना बाबा म्हण ताका हांवें सांगिल्लें आनी येवनूच राव म्हणलें तो आज वरेक येवन आसा आनी मुखार तो येवनूच रावतलो मोगाळ भावा भयण्यान कुटाम सोडून दी संवसार सोडून दी कांयच परवा ना जर देवान तुका सोडूंक ना कांयच परवा ना ह्या कांयच आमी भिवचे नाका कित्याक म्हळ्यार हें देवाचें तर आयकोवचें की आमी थोडे भावार्थाचे साक्ष धाकले आयकोवचे भारी गरज आत्तां हें भुरगें हांगा पुरा बायबल वाचून गेलें वय मू म्हज्यान साध्य ना म्हज्यान तितलें बायपटाकार सांगूंक साध्य ना ओडोली फादर जेरीन ताणींच सांगलें म्हाका परत्यान भुरगें जाय जेई म्हणून वय मू परत्यान भुरगें जाल्यार मात्र तितलें बायपटा करूंक जाता आतां आमच्या मांड्यांत आसा पळय मस्त आसा न्ही पण ताणींच म्हणलें कित्याक जाणान गी तुमी तिजी आवय तिच्या बापायचो आवयचो बापायचो भावार्थ कितें म्हण हांव जाणा बारकूर त्या न्हंयत त्या उदकांत तीं आसात मुल्यार त्या नेण्ट्या 2 भुरग्यांक घेवन 5 बसां बदलून ती भयण हांगा रज्जा मेळिल्ल्या कडेन धांवून येता त्या नेण्ट्या भुरग्याक हे भुरगें ल्हान आसतना ताजो चोडलो भाव रोहन तोय काय व्हडलो न्ही 2 वर्सां व्हड तो ताका सांबाळ नासतलो ह्या आवयन ह्या भुरग्यांक जाल्यार भावार्थांत ह्या ल्हानशा प्रायार दवरला न्ही ती आवय बापाय ना जाल्यार तांकां कांय फरक पडचो ना त्या 2 भुरग्यांक आज आमी ह्या रितीन ह्या भावार्थांत ह्या भुरग्यांक हाडूंक आसा आवय ह्या बापय ना जाल्यार सोडल्यार हांव जिवंक शकता म्हणच्या भावार्थाक त्या आवयन तिजो पती पिटर बाबा परगांवांत आसा कुवेटांत आसा कशें न्ही कशें त्या भुरग्यान तो पवित्र बायबल वाचून बेश्टें कोणाक मेळना मोगाळ भाव भयण्यानो त्या आवय बापायन ल्हान हांव तितल्या पोस्तान ती वोण हाडटा हांगा बसयता आयकयता त्या वरवीं आज तें भुरगें भावार्थान भरलें साक्ष भावार्थाच्यो साक्ष बायबली आमकां सांगता तुमच्या दोळ्या मुखार भावार्थाच्यो साक्ष आसात म्हणटा साक्ष नासतना कांय जायना साक्ष आसल्यार सगळें जाता आमकां मनशाक 3 जल्म आसात खंय कितले जल्म 3 जल्म मनीस 3 फावटी जल्माता एक जल्म एक पुनर्जल्म आनी एक पुनर्जिवनपण जल्म कोण दिता
आवय बापाय दिता. आवय बापायन म्हाका जल्म दिलो. पुनर्जल्म कोण दिता? म्हणजे आत्मीक बापायन फादर जेरीन म्हाका पुनर्जल्म दिला. हें देवाचें उतर दिवन ताची वळख दिवन म्हाका पुनर्जल्म दिलो. भावार्थाची जिणी. जशें जेजून निकोदेमाक सांगलें न्ही की परत्यान जल्मल्या करीत तुका सर्गींच्या राज्यांत रिगोवंक असाध्य. तोच परत्यान जल्म देवाच्या उतरा मुखांतर सोम्यांची वळख तुका आनी म्हाका जाला. हो दुसरो जल्म. आनी तिसरो जावन आसा पुनर्जीवनपण. ह्या भावार्थाक अखेर पर्यंत साक्ष जावन तूं जियेताय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवन तोटिलो तोच देवाचो आत्मो म्हाकाय एंड्रूक एक दीस उठयतलो. तुमकांय तो एक दीस उठयतलो. ह्या भावार्थाक इनाम आसा. आनी तें इनाम कितें म्हण आज आमी आयकलें. पावलो मरच्या पयलींच तें पुनर्जीवनपणाचो संतोश तो पळयता. तो आनंद पळयता. सोम्यान म्हज्या निती खातीर तो मुकुट तयार दवरलेलो आसा म्हूण पळयलां ताणें. मोरच्या पयलींच ताणें पुनर्जीवनपणाचो आनंद कितें म्हणून पुनर्जीवनपणाचो आनंद ताणें भोगलो. देवाच्या राजांत हांव कसो आसतलो ताणें आनंद तो जीव आसतना ताणें पळयलो. देखून ताणें म्हणलें म्हजो मुकुट तयार आसा. म्हजें इनाम तयार आसा. आनी होडोली फादर जेरीन सांगलें हांगा इल्लीशी दगधणी आसूंक पुरो, दूख आसूंक पुरो, विरोध आसूंक पुरो, ताची पर्वा ना. मुखार येवच्या महिमेक हें सरी केल्यार हें कांयच ही दूख हें रुदान हें रडणें कांय न्ही मोगाळ भाव भयणीनो. मुखार तुका आनी म्हाका एक राखोन आसा. आमच्या सरकाराक आमी GST बांदता वय मू. एक कानून आसा GST म्हणून. सरकाराक आमी बांदून आसा पुरा जाणां बांदिचीच. पूण भावार्थी लोकांक एक GST आसा. भावार्थी लोकांनी एक GST बांदूंक आसा खंय. ती खंयची गे म्हणल्यार GST म्हणटा वय मू. गूड थिंकींग, सिंपल लिवींग, टेन्शन फ्री. इंग्लीश येता गी म्हज्या? समजता गी? गूड थिंकींग, सिंपल लिवींग, टेन्शन फ्री. तुजें चिंता बरें आसा आनी एक सादी जिणी तूं जियेताय जाल्यार तुका टेन्शन ना, फ्री आसा. ही GST भावार्थी लोकांनी बांदिची. चिंता बरें दवरा, नितळ मनान जियेया आनी एक सादी जिणी जियेया. ह्या संवसाराचो पाटलाव आमी करचो न्हय. एक सादी जिणी सांगात आमी जियेतना ह्या संवसाराक कितें खंत बेजार आसा पळय ती आमकां आसची ना. भायल्यान दूख आसताली, भितरल्यान एक शांती तुका आनी म्हाका धैर्य दितेली. भिये नाका धैर्य घे, भिये नाका धैर्य घे, हांव आसा म्हणून. शांतीचो दातार आसल्यार ताका आयकतना आसा की ना शांती? पळया 50 वर्सां पयलीं लोक आसलो वय मू. आतांय लोक आसा. मस्त फरक आसायना त्या लोकांक ह्या लोकांक. म्हणजे पयल्याच्या लोकांक आनी आतांच्या लोकांक फरक कितें की म्हण हांवें पयर एक मॅसेज वाचलें ल्हानशें पेपरार येता न्ही. एक बंदू कोणे येयले बरोबर ते म्हणटात पळय. पयल्याचो लोक आनी आतांचो लोक. पयल्याचो लोक खंय पांव कडक, पेट नरम, सिर थंडा. पयल्याचो लोक कसो आसलो? पांव कडक, पेट नरम, सिर थंडा. आतांचो लोक पांव नरम, पेट कडक, सिर गरम. कंप्लीट उलटा. पांव नरम, पेट कडक, सिर गरम. बद्द विरोध पयल्याच्या लोकांक. आतांचो लोक देखून हें सगळें तुका आनी म्हाका सारकें करता देवाचें उतर वय मू. हें गरम आसा पळय नरम कोण करता? हें पयलें नरम जायचें. हेड ऑफीस पयलें सामा आसाची. हेड ऑफीस सामा आसता, HR सामा आसता. HR सामा आसता पुरा लेबरांक करेक्ट सॅलरी येता की येना. हांगा हेड ऑफीस पयलें करेक्ट आसाची आनी HR सामा आसाची. पुरा हाताक पांयांक पुरा तुजे लेबर म्हण हात पांय आमचे पुरा सॅलरी करेक्ट येता मागीर. होटल आमी वचपांत आयकलें फादर जेरीन आमकां सांगलें जेजू पेद्रूक म्हणटा सर्गींच्या राज्याचे सावयो हांव तुका दितलें म्हणटा वय मू. हे सर्गींच्या राज्याच्यो सावयो म्हणल्यार कितें? जेजून पेद्रूक मात्र दिला की थोड्यांक तुमच्या मोतीन आसूंक पुरो. तो ताका एकल्याक दिवन गेला आमकां दिवना म्हूण. देखून आज सगळ्या संवसारांत ताका उंच उबारला. ताज्या लागीं चावी आसा म्हणून. तुमच्या आपल्या सासूमायन पेंगटा खून दवरला तिजे लागीं मात्र आसा म्हणून सोनो खंतीत आसतात. काय म्हणी दी म्हणून ना बा मायन सांगाची चावी माय लागीं पोतयेंत. सर्गींच्या राज्याचे सावयो म्हणल्यार कितें? ती पेद्रूक मात्र दिला गी, ती तुका आनी म्हाका दिला गी. आमी पळोवया. देवाचें उतर म्हणटा सर्गींच्या राज्याची चावी कितें तें कशें वापन जाता आमी पळोवया. मार्कस एवांजेल अवस्वारी 1:15 वळयका. मार्क चॅप्टर 1:15 कितें म्हणटा? तो म्हणटलो वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावला, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमना. देखून आतां तुमी सांगा सर्गींच्या राज्याची चावी म्हळ्यार आनी कांय न्ही. वच पवित्र पुस्तक धर्मशास्त्र देवाचें उतर ही सुवार्ता तुका सर्गुक्तो करता.
कितें उक्तें करता आनी तुमी खंतीन बसनाका तो पाप साहेब पेद्रू ताका मात्र सावी दिला ती सावी तुज्या लागीं आसा ती सावी म्हज्या लागीं आसा म्हाका पेद्रूची गरज पडना हांव खुद्द ओपन कर वेता म्हाका कोणाची गरज पडना पेद्रूक मात्र दिवना म्हाकाय ताणें एक चावी थोड्या फाटी माय पळय सून मोगान एक चावी दिना हिंगी मोगान आसली दिता तर गो तूं एक दवर गो म्हणून रागान आसली मात्र दिना उडली पाद्र्याबान सांगलें देवाचें राज बांदिचें जाल्यार भावार्थ्या वरवीं मात्र साद भावार्था वरवीं मात्र साद दी तूं आनी हांव एक जिवे फातर जाता जाल्यार मात्र ते आमी देवाचें राज बांदूंक जातलें आनी त्या राज्यांत आमी वचूंकय शकतले आनी त्या विणे आमी देवाचें राज बांदूंक भावार्थ नासतना सभा बांदयेत संस्था बांदयेत आनी धर्म बांदयेत भावार्थ आसल्यार मात्र आमी देवाचें राज बांदयेत म्हणून हॉडल फादर जेरीन सांगलें परत तांणी हॉडल कान दिलें ते उतार परत्यान आमी आयकुया 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4:4 पाद्र्याबांनी सांगलें पळया तुजें बांदपास तुजें सांकळी तुका बांदून घालें सोडयता एकच सर गुप्तो करता एकच येमकोंड धमता एकच तें देवाचें उतर सैतानाक बंद कर दवरता एकच तें देवाचें उतर 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4:4 ऐका सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात हाचे वरवीं देवाचेंच सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकनात सगळें खंय आटापून आसा देवाची महिमा देवाचें राज देवाचो वैभव कितें आसा सगळें ह्या सुवार्थेंत आसा तीच एकी जावन आसा मोगाळ भाव भयणांनो ओडोली पाद्र्याबान सांगलें संकळी बांदपास खोडे खाळोक कितें आसूं दी एकच काडूंक शकता आनी खंयच काडूंक ना तुमी हांगा इतलो लोक आसा इतले वर्सां कुमसार जाल्यात तुमी वय मू खंयचे बांदपास गेले गी संकळी गेले गी कावन्सिलींग जाल्यात गेले गी म्हजे वचोनात 35 वर्सां कुमसार जालो आनी जालें कावन्सिलींग जालें जायतें गेलें म्हजे सांकळी वचोनात पूण जेन्ना मोगाळ भावा भयणीन ह्या सुवार्थेक आयला म्हाका बांदपास ना जाता म्हाका सांकळी नात काळोखाचें म्हाका भिरांत ना खंयचीच म्हाका भिरांत ना कित्याक देवान म्हज्या लागीं कितें जावना पळय तें राज उक्ते करची चावी कोणाक दिला आतां तुका आनी म्हाका दिला कुशेन ही चावी तुका आनी म्हाका पुरा की जैत दिवची मास्टर की म्हणटात खंयची की मास्टर की तुज्या आनी म्हज्या हातान दिला खुद्द उक्तें करचें खुद्द वेचें कोणाकी भिवची गरज ना हाच्या वचपांत आमी वचलें आमी अशें न्हिदोन पडल्यार जायना धांवाचें म्हणटा 2 तिमोथी चॅप्टर 4:7 धांवाचें म्हणटा न्हिदल्यार बसल्यार जायना एकच टायम न्हय जिणी एक पटी चलाजे एक पटी या बसाजे एक पटी उठाजे एक पटी धांवाजे म्हणटा ऐका 7वी वळ मात्र वाच 2 तिमोथी चॅप्टर 4:7 म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला म्हजो बाबात हांवें सांबाळला पळय हांवें ल्हानशें ते हें येता रिल्स येता न्ही आजकाल पुरा रिल्स ल्हानशें क्लिप पळयलें हांवें एकलो ल्हानशीं 3 भुरगीं बसून आसात आनी तो मास्टर शिकयता तो म्हणटा आमी काय म्हणटा न्ही पयलें धांवोंक जायना जाल्यार बसोंक जायना जाल्यार न्हिदोंक जायना जाल्यार आडपडा पूण कशें कर धांवाचें म्हणटा पुरो सांगून जाल्या उपरांत एक भुरगीं विचारतात सर धांवचें वय पूण धांवचें खंय तो धांवाचें म्हणटा पूण धांवचें खंय म्हूण सांगना पूण तुका आनी म्हाका देवाचें उतर धांवाचें म्हणटा आनी धांवतल्या उपरांत तूं पावता खंय म्हूण सांगना गी सांगता तुजें आनी म्हजी धांव कित्याक भावार्थाची धांव खंय वरें धांवोंक आसा तुवें आनी हांवें रावोंक ना मोगाळ भाव भयणीनो आनी एकच लायक न्ही जिणी इल्लें बसोंक आसा इल्लें चलोंक आसा इल्लें धांवोंक आसा की ना असल्या बरें आमी आसता गी ह्या भावार्थान ती तशेंच पयलें इल्लें बसलें इल्लें झेम काडलें इल्लें न्हिदलें इल्लें चल्लें पुरो आतां धांवचो वेळ आयला काल हांवें कालच्या शिकवण्यात सांगलें म्हज्याच गांवचो एंटोनी रॉड्रिगस सेम 56 वर्सां प्राय बॉम्बे हार्ट अटॅक जावन सरलो हांवें शांतीक म्हणलें शांती ताजें काम काबार जालां म्हज्याच प्रायचो म्हाका कित्याक हार्ट अटॅक येवना हांव कित्याक मरोना म्हणल्यार म्हजें काम आणकी बाकी आसा म्हजी सेवा बाकी आसा हांवें आणकी जायत्यांकी भावार्थाक हाडूंक आसा जायत्यांकी खऱ्या क्रिस्ताची वळख दिवंक आसा म्हजें काम बाकी आसा देखून म्हाका सोडलां म्हणलें हांवें न्हिदोंक ना हांवें झेम काडूंक ना हांवें आलसाय जावंक ना हांवें ह्या राज्या खातीर धांवोंक आसा चावी म्हाका दिला उक्ते करून वचोंक
ही चावी घेऊन तुवें धावोंक आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. आमी आळसाय करूंक ना, आमी झेम काडूंक ना, त्या खातीर म्हाका सोडूंक ना. आज आमी हरेकल्यानी चिंतीची. तुमी पोरनो सल्लो वाचला मू, नवो सल्लो वाचला वय मू. पोरना सल्ल्यांत अब्राहमाक सरस्पर देव दर्शन दिता वय मू. दर्शन दिताना ते घेतात, ते घेताना वो अब्राहम धांवता की धावना? धांवता. अब्राहम धांवता पोरना सल्ल्यांत. यांचं दर्शन नव्या सल्ल्यांत वेचीक पूत बापायक मेळून घेता वय मू. वेचीक पूत बापायक मेळटना पूत धांवता की बापाय धांवता? पोरण्या सल्ल्यांत अब्राहम धांवलो, नव्या सल्ल्यांत पूत न्ही बापाय धांवता. आता तुम्ही चिंता बापाय धांवन आसा, पूत चलोन वचून आसा, सांगाता येतात की ना? नेवर. बापाय धांवताना पुतांनी धांवाची. त्या वेळा मात्र आमी सांगाता वचोंक जाता. एकलो धांवता आनी एकलो झेम काडटा, केन्नाय सांगाता वचोंक जायना. आनी वडोली बाबा अरिक्सानंत उल्लेख केलो. कोणाचो उल्लेख केलो? नोयेचो वय मो. नोये एक प्रामाणीक मनीस आनी नोये विशयान बरयला तो देवा सांगाता चलतालो म्हणून वय मो. आतां पावलू चलतालो गी, परत ऐका ती वळ. तो चलतालो गी पळया. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. शेवट पर्यंत हांव म्हजी धांव धांवलां. म्हजो बाबा तावें सांबाळला. नोये देवा सांगाता चलतालो, पण पावलू देवा सांगाता धांवतालो. आमी दीस गेल्ल्या बरी ते म्हणटात न्ही बरो बरो तार आयना कुदरे कात्ते आयतो म्हणून. एक वेळ चलचो, एक वेळ बसचो आनी एक वेळ धांवचो येता न्ही मांड्यात. धांवच्या वेळार धांवचेच ना जाल्यार मुकलो तुका फाटीं घालून येतलो. जबरदस्ती जेजून कोणायकी बरें करूंक ना. खालते जावन आयिल्ल्याक कोणायकी ताणें फाटीं धाडूंक ना. तुमी खालते जावन आयल्यात न्हू, तुमकां कितें गरज आसा ताका सगळें कळीत आसा. धांवन आयिल्ल्याक धांवनूच सुद्दां फाटीं धाडटलो दिवन. ते पयलीं तुवें मॅसेज वाचली 120 स्पिडार कारार वयताय जाल्यार तितलेच स्पिडार 108 गाडयेर फाटीं येतले म्हणून. कारार तुज्या कारार 120 येता ना, 108 नंबराच्या 108 कितें म्हणून ಗೊತ್ತಾ ಸಾಮು? 8 ಯಾವಾಗಲೂ ಗಂಟು. ಅದು ಯಾವಾಗಲೂ ಗಂಟು. म्हजो क्लासमेट कृष्णामुर्ती म्हणून, कृष्णामुर्ती तेजें नांव. 8व्यांत हांव आनी तो सांगत आसलें, दोगी जाण बड्डत. पूण हांव इल्लो सादो पळयतालो, तो टिचरेक मारतालो. आमी फाटीं सांगलें न्ही की ब्रश चॉक टिचरीन ब्रश या कलर डस्टर मारल्यार वय फाटीं मारतलो, तितलो जोर. आतां गोवोरमेंट ब्रह्मावर गोवोरमेंट हॉस्पिटल आसा, ताचो ड्रायव्हर 108 नंबराचो. एक दीस हांव थंय गेल्लो. आमकां दुबळ्यांक गेली बरी न्ही आस्पत्री गोवोरमेंट. हांवें चीट बीट म्हाका कांय ना, तो आतां म्हजो फ्रेंड न्ही. चीट ಬೇಡ ಅಂದ್ರು, ಇಲ್ಲಿ ಬಾ म्हणटा ಒಳಗೆ. ಮತ್ತೆ ಗಾಡಿ ಬೇಕಾದರೆ ಹೇಳು ಬೇಡ ಮರೆ, ನಿಂದು ಗಾಡಿ ಬೇಡ ಮುಂಚಾವೆ, ನಿಂದು ಒಂದು ಗಾಡಿ ಬೇಡ ಮುಂಚಾವೆ. कोण वयता, कोणाक जूज ಹೊಡೆದಲ್ಲ 108 ಅಂತ वचूंक. खंय धांवता मोगाळ बाबा भयण्यानो, खंय धांवूंक आमी कुशी व्हरता. आज खंय तुका धांवूंक आसा, कोण तुका राखोवन आसा. एकलो धांवन तूं वयताय जाल्यार एकलो धांवन तुका मेळोंक एकलो येतलो आसा. वेचीक पोत लव येताना तो धांवन येयलो. जर तूं धांवशी जाल्यार तो उडोवन येतलो. बाप तुजो आनी म्हजो जेजू क्रिस्त तो उडोवन येवन तुका नेमका धरतलो मोगाळ भाव भयण्यानो. जेजू क्रिस्ताच्या कालारी अशीच सुवार्ता प्रगट करनासतना मोगाळ भाव भयणीनो, त्या राजा खातीर धांवच्या बदलाक थोडे शास्त्री, थोडे फारिजेव ताजे जीव काडूंक प्लॅन करनासले. ऐकूया लुकास एवांजेल वचवर 11:40 वळ वाच. लूक चॅप्टर 11 वर्स 40 वाच. भूत नातलेल्यानो, बायली कुस केल्यानस भितरली कुसी केल्यानय. परत्यान वाच. भूत नातलेल्यानो, बायली कुस केल्यानस भितरली कुसी केल्यानय. स्टार्टिंग कशें आसा बाबा? ह्या उतराचेर बरी शिकोवन दिला बाबा रिक्षान वय मू. बोध नातलेल्यानो, जेजून शास्त्र्यांक आनी फारिजेवाक म्हणलें बोध नातलेल्यानो म्हणून. हेंचो उतार पावलून सांगलां गे सागोना. ताणें कोणाक सांगलें? बोध नातलेल्या गालातकारांनो म्हणलें. हेंचो उतार आमचो आत्मीक बापाय फादर जेरीन सांगलां गे सांगोना. कोणाक सांगलें? आतां गो आसात पळया, आतां कोण उलयनात. हांव सांगता बोध नातलेल्या पुनारुरू घरानो. म्हाका बरें उडास आसता हें पुरा. तुमकां सांगलें बरें उडास आसता म्हाका. बोध नातलेल्या आतां तुमचो गांव खंय ब्रह्मावर घरानो आनी खंय बारकूर घरानो, उडपी घरानो, चिंता.
बोध नसलेल्यानं जेजू म्हणटा बैली कुस केला भितरली कुस ताणेंच केला न्ही गे बैल्यान कशें सोबोंक तुम्ही प्रयत्न करतात भितरली कोणें केला बैली कशें ध्यान मान आसा तुमचें भितरलें कशें ध्यान मान ना देखून मोगाळ भावा भयणीनो आज आमी बैल्यान सोबयता पूण आज तुमी हांगा आयल्यात भितरल्यान सोबाय आत्मीक सोबाय जोडूंक तुमी आयल्यात बैल्या सोबाय वरवीं कांय जायना पळया शास्त्री आनी फारिजेव ताजे जीव काडूंक ताका लगड काडूंक ते बसून आसात देखून तो म्हणटा तुमी बैलीक वस देवान केला म्हणटात अब्राहमाक बाप म्हणटात सरस्वराक देव म्हणटात पूण तुमची हार्ट प्युरिटी कशी आसा काळजान तुमी कशें आसा ते विचारता तो काळीज भितर तुमचें कशें आसा तुमी पळयलाय महात्मा गांधीक जिवंत पळोवना फटार पळयला गे म्हज्या बरी सूट घाल भोंवता न्ही गे कसो भोंवतलो भारताक स्वतंत्र मेळिल्ल्या उपरांत एक फावटी तो लंडन ब्रिटीश थंय प्रेसिडेंटाक मेळोवंक गेल्लो युरोपियन ಒಕ್ಕೂಟ सभे म्हणटात सगळ्या युरोपाचे पुरा पदवेदार अधिकार थंय आसले आनी तांचें ऑर्डर आसलें सूट घाल टाय घालून येयचे म्हणून सूट विथ टाय थंय एंट्री ना म्हणून जाल्यार महात्मा गांधी खाली आंगार एक शाल आनी बोडी घेवन तो ब्रिटिशाच्या मध्ये त्या पदवेदारा मध्ये वचून बसलो त्या अधिकाऱ्यान ताका विचारलें मिस्टर गांधी वेर इज युअर क्लॉथ म्हणलें ताणें म्हणलें म्हजें क्लॉथ तुज्या आंगार आसा म्हजे वस्तूर तुज्या आंगार आसा म्हाका नागडो केलो तुवें म्हणून गांधीजीन 56 म्हणजे हाडटे म्हणून खंय सारी सांगना पूण ताणें दिल्ल्या त्या सवालाक त्या ब्रिटिशा लागीं जाप नातली तोंड तापून बसले सगळे जाण केदार रिफाद जेरी ताणी दिवचो जॉर्ज फर्नांडीस दाखलो दिवचो आसा आयकला मग तुमी ताका सारके वस्त्राचे पडोवन वचोना सारके वाणो या चप्पल ताका पडोवन वचना सारके केस तो उगयनातलो भायलें कांयच ताका पडोवन वचोंक ना आज आमी इतलीं देवतान पयस जावंक कारण हें भायलें आमी देवतान तितलेंच पयस जावंक कारण मोगाळ भाव भयण्यानो कित्याक भितरलें ओडली पाद्र्याबा सांगलें सरल आनी करल आमी सरल धरन आज भायलें धरलें आनी कितें भितरलें आसा करल तें आमी सोडलें हांव भाग्यवंत घेवडलो आमी तशेंच कात आनी सरल आनी करल वट्टू खातेले आमकां खंयचें उडयजें खंयचें दवरिजें हें आज पर्यंत कळीत जावना इतलीं वर्सां भावार्थाचीं जाल्यार आमी खंय ओडले न्ही हेंतलेच करल खंयचें सरल खंयचें आमकां सारकें कळीत ना आनी तो समर्थीचें सरल खंयचें करल खंयचें आज ओडोली पाद्राबा सांगलें तुमी दिवड गेला ती कात वोण धरून गेला की दिवड तो सोण गेला तो बिंदास भावते आसा कात मात्र थंय उरला त्या कातीक पळोवन आमी भिवून आसा अळे आसा आसोंक पुरो पळय खंय पळय तो गेला देखून मोगाळ भावा भयण्यानो बैली कुश केला ताणें ती भितरली कुशी केला ओडली पाद्राबा सांगलें तुजी भोगणां तुजें मन तुजें सेंटिमेंटां भितर तावन येता ती कशीं येतात बेजार करिनाकात आमी हांगा जायतीं आसा म्हाकाय दर हांव सांगता सभेंत आमी कितलीं भावार्थी सभेंत कितले आमी देव भिरांतीची सभेंत कितल्या मागण्याचो मनीस हेंचो तुमच्या घरा आसा गी चाल तुमची ही तुमचे गूण घराय तुमचे आसात गी बाबा रिक्षान एका शिकवण्यान सांगलां ताणें सांगलां एका शिकवण्यान आनी कितें म्हणलां ताणें हांगा तुमी 1 वार 2 वार 3 वार मागणें करतात तें घराय करतात गी हांगा कंतारां म्हणटात ती घराय म्हणटात गी हांगा भावार्थी म्हणटा कळटात घरां आसात गी हें भोव गरजेचें न्ही भायलें तुका राखना भितरलें तुका जिवीत दिता म्हणटा देवाचें उतर न्ही भायलें तुका म्हाका कांय करिना आज मोगाळ भाव भयणीनो जेजू क्रिस्त तांकां म्हणटा तुमी हांगा बसल्यात सुवार्थ आयकूंक शिकवण आयकूंक तुमी बसल्यात पूण म्हाका भितरल्यान म्हाका लगड काडचो कसो म्हजो जीव काडचो कसो म्हण ते शास्त्री आनी फारिजेव ते बसल्ले देखून तेंचे भितरलें मन चिंतून तो सांगता तेंच्या काळजांत कितें जाण आसा तें तांकां कळीत करता भायल्यान तुमी नितीदार तुमी शिकोवणदार तुमी भावार्थी तुमी याजक तुमी सभेचे मुखेली पूण भितरल्यान तुमी कोण आज तुका आनी म्हाका भावार्थी म्हणटाय जाल्यार हे उतार तुका आनी म्हाकाय लागता बैल्यान तूं कोण भितरल्यान तूं कोण हर एकल्याक म्हाकाय हें लागता हांव आल्तारीर कोण म्हज्या घरा कोण हांव इच्छ म्हजी जिणी म्हज्या घरा आसा गी
हे म्हाका सवाल. हांगा शिकोणदार घरा कोण हांव म्हज्या उडली पाद्रा मातशें तूं कांचे चुकोवन संवसाराक कितें आसूं दी वय मो. पूण कशें जीव भावार्थ पेद्रोन उचारलो वय की न्ही, तूं जिवंत देवाचो बायलान आयलें की भितरल्यान. तोमासान म्हणलें म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या, बायलान बोट घाल्लो की भितरल्यान. काळजांत आसलें ताच्या भायर आयलें जिबेर. भितरल्यान भरिल्ले भावार्थांत, भितरल्यान भरिल्ले सतांत. आमच्या जिविताची, भावार्थाची, जाणव्याची, समाधानाची, शांतीची, कृपेची, मोगाची, निमाणे सर्गीच्या राज्याची तो एकच वाट मोगाळ भावा भयण्यानो. ताजे मुखार आमी बायलान कशीं आसूं दी, बायलान आमी कशीं आसूं दी, लोक आमकां कितेंय म्हणून दी, कांयच फरक पडना. पळया म्हज्या जिणयेंतली घडीच सांगता, शांती हांगा बसोनूच आसा. ताज्या मुखार म्हणजे कितें जाल्यार ताजे लागीं ओपन आसा, हांव कांय लिपोवन ना. 2000 इस्वेंत म्हजें ब्रह्मावर पिरगजेंत होली फॅमिली चर्च ब्रह्मावर म्हजें रेस्पायर जालें. हांव सौदीत हांव आयिल्लो, पप्पा सरलो त्याच वर्सा. आतां पप्पा सर तर घरा कोणी नात म्हणून म्हाका हांव त्या वेळार पुरा सांगलें हांव खाजार जालो. आनी म्हजे होकाल हांगा आसा, नाजाल्यार तुमी सर होकाल खंय आसा म्हणून. होय हांवें हांगा बसला, शांती म्हण तिजें नांव. सौदीत हांव म्हजे 2 इश्ट आयिल्ले, लॉरेन्स डिसोजा मँगलोरचो आनी बाबू आचारी उच्चिलाचो. 2 जाण आयिल्ले, ते म्हज्या काजाराक आयिल्ले. आनी हांव न्हवरो. आतां हांव रेस्पेरांत म्हणटाले इगर्जेत आसा, काजार मावलो आतां न्हवरो. आनी एकल्याक सांगून तांकां 1-2 बाटलेची वेवस्था कर ना, ब्रह्मावर कुबेरा बारान धाडन, पुरा तांकां वेवस्था केला पिवण्यांची. आनी हांव रेस्पेरा दिसा फटी म्हळ्यार रेस्पेरा दीस कशें म्हणे करून 1 वटर हांवें घालूनच घेतला. होला घेवन रेस्पेरांतान होला केलो, होला घेवच्या भितर म्हजो बापूचो पूत आसलो, ताणें अरेंजमेंट करना, ते घालूनच आयलो हांव. मोगाळ भावा भयणीनो जाल्लें घडीत हांव तुमकां सांगता. हे म्हजें होकाल, हांव ताजो न्हवरो. ते आतां आयले म्हज्या बरें धवें जालां. पयलीं आनकी सावळें आसलें, मस्त सावळें आसलें काजार जाताना. ते लॉरेन्स डिसोजा, त्या लॉरेन्सान म्हाका सांगलें कितें कॉंग्रॅच्युलेशन विश करूंक येतात मी, विश करूंक येताना म्हाका अशें सांगलें, न्ही रे तुका तें चेडूं सोडला दुसरें चेडूं मेळनासलें रे. काजारा दीस रेस्परा दीस सांगताच तें बायल आसा, त्या दीस म्हाका सांगलें तें चेडूं तुका मेळना जाल्यार रे दुसरें चेडूं तुका मेळनासलें रे म्हणलें ताणें. आतां मारया म्हणल्यार काले घरचे लोक आसा ते काले लढाई करूंक उपाय आसा की उलोवंक. आनी आतां आनी एकले ते हात म्हणून ते आसतात न्ही गे. हांव कितें सांगता गे म्हणल्यार एक संवसारी मनीस लग्न जाताना एका स्त्रीक तो बायलान पळयता. ताजी सोबाय, हायट, वेट, बण्ण, लांबाय, ताजें काम सगळें पळयता. पूण एक भावार्थी मनीस सैरीक जाताना चेडवाक बायलान न्हय ते भावार्थांत आसा गी, तें देवाक वळखला गी, ताजें कुटुंब भावार्थांत आसा गी, हें पळयता. म्हजो फ्रेंड लॉरेन्स डिसोजा 12 हांव आयिल्लो, बायलान ते काळे आसले पळोवन गेलो. आज ताज्या लागीं काजार जाल्यावर आज हांव आल्तारीर आसा. दोवें पळोवन काजार जाल्लो जाल्यार ह्या आल्तारीर हांव आसनासलो. आतां दोवें पाड म्हण चिंती नाकात तुमी, धाकल्याक सांगचें हांवें. पळया बायलान पळयतले कशे आसात, भितरल्यान पळयतले कशे आसात. 25 वर्सां जालीं मोगाळ भाव भयण्यान. ताज्या लागीं लग्न जाल्ल्या वरवीं आज म्हजो सोरो सुटयलो, रेतेरी काडले, मागण्या काडले, हांगावर एक हांव पावलो. आणकी जायत्या मुखार हांव पावतलो ताज्या सांगाता. आणकी मुखार हांव पावतलो. कित्याक देवाक वळखल्लें भुरगें, देवाक वळखल्लें कुटुंब, हें सगळें कुटुंब मागण्याचें कुटुंब, त्या मागण्याचो प्रभाव आज म्हजेर पडलो. ताज्या वरवीं म्हाका बायबलांत बरयलां न्ही एका देव भिरांतीची स्त्रियेची साल पळोवन तुजो पती बदलातलो. हें म्हाका फावो जाला. आज तूं तुकाच पळय, भावार्थी भितरल्यान पळयता आनी संवसारी मनीस कशें पळयता तो बायलान पळयता. दानियल प्रवादी बाबिलोनांत गुलामपणांत आसलो वय मो. गुलामपणांत आसतना नेबुकदनेझर राय ताका खाण हाडून दिता वय मो. जुदेवांच्या धर्मा प्रमाणे तें खाण ताका खावंक नासलें दानियेलाक. देखून ताणें तें खाण खावंक कितें केलें, इन्कार केलें, खावंक ना बैला रितीन. पूण जेजू क्रिस्त नव्या सोडल्यान कितें म्हणटा, भायर तावन येता तें कितेंच तुका मेळ्ळें करिना, कितें तुज्या भितर तावन भायर येता तें मात्र तुका मेळ्ळें करता. काल ह्याच उतराचेर फादर जेरीन ताणें देवाचें उतर दिलां. तुमी कोण आयकलां तुमकां कळीत आसा वय मो. एपडे आयकून काडया आमी उतर. मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 18 to 19 आयकुया आमी. माते वाचो वांजेला वस्वर 15 18 आनी 19 वाच. पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते काळजान तावन उपजता आनी मनशाक ते मेळयता. खोटी चिंतना, खून, प्रद्वार, व्याभिचार, चोरी, फोटसाक, सोवेशिराप ही सर्व मनशाच्या काळजान तावन भायर सरतात.
हांव सकाळीं 10 वरार च्या पिवंक हांगा फादर जेरीन आमकां सोडलें ब्रेक टायमार भाव स्टॅनी आयलो म्हजे लागीं बाबा तुका खबर आसा गे विचारलें कितें कितें बाबा म्हणटाना ताणें म्हणलें हांगाच बाबा ब्रदर विक्रमाच्या गांवांत मंजेश्वर एका पुतान आपल्या आवयक जिवेशी मारलें कितें जाणां खबर आसा मेल्वीन म्हणून ताचें नांव वय मस्त जाणांक आसा वय मू पळया ब्रदरान म्हाका सांगलें खबर आसा की तुका मेल्वीन म्हणून नांवाचो आपल्याच आवयक ताणें कितें केलें पळया रेतेरीक येतात मागण्याक येतात मिसाक वेतात कुमसार जातात कुमगार घेतात काळजांत कितें बरोवन आसा म्हूण हांवें देवाचें उतर दिवचें काळजांत आमच्या कितें आसा कोणाचेर गर्व आसा राग आसा हट आसा जिद्द आसा आशा आसा वेबिचार आसा तें घेवन आमी बसता गे देवा मुखार तुज्या आनी म्हजें मिलन जातलें की संबंध जातलो की देवा लागीं हें पुरा घेवन उडली बाबान सांगलें की आपको बुलाने वाला पवित्र है इसीलिए आपका चाल चलन में पवित्र बनो हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायचे हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जायचे मैं पवित्र हूं इसीलिए आप पवित्र बनो म्हणटा देव आनी हें पवित्रपण नासतना तुजी सेवा तुजी कांतारां तुजी शिकवण कांय देवाक नाका हे एकान ताका संबंदच ना कित्याक देव म्हणल्यार पवित्र देव म्हणल्यार भाग्यवंत हें दोन तुज्या लागीं ना आमी देवाक करचें कितेंच मानवाना त्या भावानी सांगलां थोड्या फावटी आमची सेवाच शिराप जाता आमकां आशिर्वाद न्हय तें पवित्रपण ना तें भाग्यवंतपण ना ती देव बिनांत नासतना तूं सेवेंत आसाय ती सेवा तुका आशिर्वाद न्हय बदलाक बाबान सांगलां ती एक एक आमची सेवाच आमकां शिराप जाता वडोली पाद्राबान सांगलां तुज्या मनांत जाणवाय तुज्या काळजाची भोगणां आनी तुजी सिंतिमेंतां ती देवाक मानवाजी ನಂಬಿಕೆ ಎಂದರೆ ಏನು ಕನ್ನಡದ ಮುಂತಾದ ನಂಬಿಕೆ ಎಂದರೆ ಏನು ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಜ್ಞಾನ ತುಂಬಿರಬೇಕು ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಕ್ರಿಯೆ ತುಂಬಿರಬೇಕು ದೇಹದಲ್ಲಿ ಭಕ್ತಿ ಇರಬೇಕು ಇದು ನಂಬಿಕೆ तुझ्या मन जाणवायन बरोवन आसा जी आत्मो क्रियाशील तो देवाक लागीं संबंदांत आसा जी आनी तुजी कूड पवित्रपणांत आसा जी हाका म्हणटात भावार्थ ನರ ಜನ್ಮವನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ವರ ಜನ್ಮಕ್ಕಾಗಿ ಹುಡುಕಬೇಕು ನರ ಜನ್ಮ ಮನುಷ್याचो जल्म विसरून देवाच्या जल्मांत वचोंक ट्राय करीजे प्रयत्न करीजे हाका म्हणटात ನಂಬಿಕೆ ओ जावन आसा भावार्थ दिस इज फेथ ओ भावार्थ आमी रेतेर मंदिराक वता इगर्जेंत वचून बांकून करचो भावार्थ न्हय मंगळ भावा भयण्यानो 8 तावन 4 तावन 8 वरां टायम बसलो तो भावार्थ न्हय तूं जियेताय काळजांतल्यान तो भावार्थ आनी असल्या मनशांक देव सोदून आसा अज्ञान आनी सतान अरदान करतल्यांक देव सोदून आसा आनी तूं कितले जाण आसात ताका मात्र कळीत आसा हर एकल्यांक तो सोदून ना हर एकल्यांक तो आपोवन ना अज्ञान आनी सत्यान ताका लागीं सरलाय नितळ मन पवित्र मन घेवन आसाय तुवें उलो मारच्या आदीं तो आसा बोब घालच्या आदीं तो आसा म्हणटा न्ही की तुवें उलो मारच्या आदीं आमी आयकले अर्गां तुका जेजू म्हणचे गरज येवन बसत्यार पुरो ताका कळीत जाता उडोली पाद्र्याबानी सांगलें कसो कितें कालें सांगची गरज कांय पडना खंयच्या सांगची गरज ना परत परत वाच बाय ते एक उदार परत वाच आमकां गरजेचें ना जाल्यार असलें धर घेवन तुवें आनी हांवें भावार्थ भावार्थ म्हणूंक जायना म्हणटा हांव जेजूय म्हणटा हें धर घेवन आमी भावार्थी जायना परत वाच पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते काळजांत तावन उपजता आनी मनशाक ते मेळयता कोटी चिंतना खून प्रद्वार व्यभिचार चोरी फोटसाक सोवे शिराप ही सर्व मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरतात कितल्या बरो भावान दाखलोय दिलो न्ही कायनाचो कायनान आबेलाचो जीव काणतो कितें म्हणटा हांव कितें ताजो मैं क्या उसका रखवाला हूँ आप रखवाला नहीं है तो आप ही उसका हत्यारा है म्हणलें की म्हणून ना तेणें तूं रखतलो न्ही जाल्यार तूं मागीर ताजो दुस्मानच पळया देवान आशिर्वादा खातीर ताका विचारलें निमाणें देवान शिराप घालूं ना वय मू बरें सांग बाबान बरें धाकले दिले कितले धाकले दिले पळया आदाव कायन साऊल जुदास चारय जाणांक देवान मारूं ना देवान शिराप घालूं ना चारय जाण आपल्या साली वरवीं खुद्द मेले खुद्द शिरापीत जाले आयकलां गे आयकोन उगडास दवरा देव तुजेर शिराप घालिना देव तुका लगाड काडिना तुज्या साली वरवीं तूं आशिर्वाद घे तुज्या साली वरवीं तूं शिरापीत घे आज तुज्या आनी म्हज्या मुखार ताणें दवरला देवाचें उतर पवित्र बायबल उक्तोगान तुज्या आनी म्हज्या मुखार दवरला मरण आनी जिवीत ना बायबलांत ना देवा लागीं ना सैताना लागीं तुज्या आनी म्हज्या जिबेर आमच्या हातांत आसा बऱ्यान कोण ताचो उपयोग करता तो भोगतलो
पळया आमकां भावार्थी आसा सांगाता सांगाता अविश्वासी आसा दोनी दवरूंक जाता की एक खंयचे म्हणे आसा जे वय खंयचे म्हणे एक आसा जे कित्याक म्हळ्यार आमकां अविश्वासी तितलोच आसा आतां फादर जेरीन म्हाका कुंभार दिवंक दिलो कुंभार वांटते आसतना एक अर्द कुंभार मेळ्ळो तो अर्द कुंभार हांवें कोणायकी दिवना कोण भावार्थान घट्ट आसा पळय ताका मात्र तो अर्द कुंभार हांवें दिलो कोणाक दिलो जाणान की रिक्सानाच्या बायलेक जॉयलिनाक दिलो कोणी नवे आयिल्ल्याक तो दिल्लो जाल्यार यो बा म्हाका अर्दो जेजू मेळ्ळो आज त्याच खंतींत 4 वरां ती फाटी वेता आसली त्या कुंभारांतूच जेजू आसा आनी म्हाका अर्दोच मेळ्ळा घरा वचून मागीर सांगल्यार सगळें म्हाका अर्दो मेळ्ळो तो अर्दोच घे आज सारको भावार्थ आसल्याक मात्र हांवें तो अर्दो कुंभार दिलो भिवकुऱ्याक हांवें दिवना कित्याक भिवकुऱ्याक तोच भावता देवाक सोडून वचूंक कित्याक अर्दो मेळ्ळो आज कित्याक सगळो ना हांव काय अर्दी मात्र मानवा लागी अर्दो मात्र मानवा लागी हे पूर आमच्या मोतींत दवरून अविश्वास अंधविश्वास दवरून आमी देवाची सेवा करूंक न्ही आमी एपडी सांग आतां भावार्थाची शिकवण भाव आमचो रिक्सान दिता वस्ती रेतीर नाजाल्यार हांवें सांगचें आसलें ನಂಬಿಕೆ अपनंबिके आनी हेरलपट्ट ನಂಬಿಕೆ 3 तरांचो भावार्थ आसा म्हण ನಂಬಿಕೆ अपनंबिके हेरलपट्ट ನಂಬಿಕೆ आतां ನಂಬಿಕೆ म्हळ्यार तुमी आतां देवाचें उतर आयकूंक आयल्यात तुमचो भावार्थ तुमकां घेवन आयला वय मो हे ನಂಬಿಕೆ आतां मूढनंबिके म्हळ्यार कितें अविश्वास म्हळ्यार कितें धाकल्याक आतां थोड्या फाटी दादल्यांची एक संवय आहा पॅन्ट शर्ट पुरा घालून शिव घालून भायर सरतना बायलेन विचारूंक ना खंय वेताय गी म्हणून विचारल्या फुडें तांकां नेत्तिगे येरुत्ता म्हणटात पळया पिसरू चढता म्हणटात कोंकणींत बायलेन या मायन या कोणें विचारल्या सासूमायन विचारलें तुका कित्याक पिसरू चढता ओके हाका पिसरू चढलें विचारूंक नजो वचून बस्सार बसता कंडक्टर विचारता ते दाळा काले करताय तोय विचारता वडे पळय रे येल्ली वगली के खंय वयताय ताका ताका जोर करूंक जाताय जोर केला तुका लात मार भायर घालता तो आं बायलेक मात्र तुवें दामून दरयता त्या कंडक्टराक तुवें दामून दवरूंक जायना तुजो अंधविश्वास घेवन हाका म्हणटात मूढनंबिके अंधविश्वास खंय वेता म्हण विचारूंक नजो कितें करता म्हण विचारूंक नजो आनी हेरलपट्ट नंबिके म्हळ्यार तुमकां बरें गोत्ता सकाळ म्हण कितें सांगा तुमी सांगा पळया बायबलांत तें ना देवान तें सांगूंक ना असलें जायतें तुज्या आनी म्हज्या घरांत आसा काळजांत आसा मनांत आसा हाका म्हणटात हेरलपट्ट नंबिके कोणाच्या भियान कोणेंय सांगलां म्हण आमी करनासा पूण मोतींत एक आवज येता हें करूंक ना हें करूंक तुका सांगो ना हें करूंक ना म्हणून आमी एका पिरगजेचो आमी एका वाड्याचो मनीस म्हजो गाब्रिएल वाडो ब्रह्मावर बाईकाडींत वाड्याचें नांव गाब्रिएल हांव गाब्रिएल न्ही वाडो वाडो गाब्रिएल तुमी चिंतूक आतां गाब्रिएल वयरता देवला हांव न्ही तो वाडो गाब्रिएल आतां म्हजी थंय जानेट बाय म्हण गुरकारण आसा थंय आतां आत्मीक कार्यांक हांव हजर जाता कितें देवाक संबंद पडलेलें आसा पळय तांतो हांव हजर जाता वाड्याच्या मतीक वेता म्हाका नियाळ दिवंक म्हाका दितात म्हाका अवकाश म्हळ्यार 5-10 मिनटाचे हे देवाचें उतर जेजूचो समीर भावार्थाचें उतर हांव वांटून घेता हें सगळें आसा एक दीस म्हज्या गुरकारणीन म्हाका सांगलें एंड्रू तें नव्यान आसा तें नव्यान करूंक तुमी पुरा वाड्या घरांनी येवचें हांवें ताका सीदा सांगलें बाये कितें देवाक संबंद पडला देवाक मानवता तें मात्र आमी करचें कितें देवाक मानवाना तें आमी करूंक येना तुवें आपयल्यार येना ती आतां आपयच ना आमकां ओडोली फादर जेरीन सांगला मरिये मांयचेर तुजो भावार्थ न्ही सांता भक्तांचेर तुजो भावार्थ न्ही तांकां मान दिया गौरव दिया पूण भावार्थ एकल्याचेर जेजूचो सोमी जेजूचो क्रिस्त पेद्रून सांगल्या बरी या आज तोमासान सांगल्या बरी सोम्या तुजें तें मात्र आसा तें जिवीत ऐकूया आमी हेब्रेवांक बरयलें 15:13 वेळ कितें म्हणटा हिब्रूस न्ही 2 कोरिंथ चॅप्टर 13:5 वाच कोरिंथकारांक बरयल्लें 2 15:13 वेळ वाच तुम्ही भावार्थान जियेतात वा ना हे विशयान तुमची सतनकीकन पळया आतां आमकां कोणाय की एकामेका आरोप घालूंक ना बदलाम घालूंक ना देवाचे तर कितें म्हणटा तुमी भावार्थांत जियेतात गी नात गी म्हण आमी कोणाची तनकी करीची हांवें म्हजीच करीची तुमी तुमचीच करीची ओके आतां बेजार करिनाकात एक सवाल विचारता आतां तुमी इतलो लोक आज आसात आतां 9व्या वर्सा एवढो बाबा रिक्सानांनी तो उल्लेख केलो 9व्या वर्साचे 6 म्हयने वचून जाले म्हणले वय मू ह्या 6 म्हयन्यांत खळा नासतना शुक्रार शनवारा आयिल्ली कोणी आसल्यार हात उबारा पळय सुमार जाण आसात न्ही जावंक पडो तुमच्या कामा वरवीं या बिजनेसा वरवीं कुटुंबा वरवीं येवंक जायना जाल्यार एक भावार्थांत जियोवचें एक हट एक झूज आसा की ना आमकां
ते आसूंक जाय मोगाळ भाव भयणान. ह्या भावार्थांत राज्य धावंक मोगाळ भावा भयणान, धावंक धावंक. आनी तो रजा ना, विकली ऑफ ना, डे ऑफ ना. दुबय गेल्ल्या बरें वेकेशन ना, वेकेशन लीव ना विथ सॅलरी. पळया बदलावण बदलावण हांव तुमकां सांगता. शांती पयलें घरा मागणें करताले, ते मागणें तेजे एक वेळ आसलो त्या वेळार ते मागणें करतले. केन्ना आतां एक म्हयन्यांत हांगा विनवणेच्या मागणें घेवंक सुरू केलां, ताजें मागणें डब्बल जालां घरांत वेळ. हांवें सांगून न्हय, हांव ध्यान दिता मात्र. कोण कितें करता म्हजें ध्यान आसता. विनवणेच्या मागण्यांक हांगा सुरू केल्या तक्षण ताच्या घरा मागण्यांचो वेळ डब्बल जाला. तूं भावार्थांत आसाय गी नाय गी म्हूण तुजी तुवें जात नाय गे जी. हांव चिकोणदारचे भायर म्हूण हांवें ताका सांगूंक ना. आज सगळ्या लोकां मुखार सांगता. भावार्थाची बदलावण, चालीची बदलावण, एकल्याची जिणी मागण्यांक समर्पीत जाता तर ताजे उपरांत येवची बदलावण. तुजें उलोवणें, तुजी साल, तुज्या मागण्याचो वेळ, तुवें जिवची रीत बदलावण हाडटा. देखून तुका तूं पळय आसाय गी भावार्थांत. बाबा रिक्सानान एक पटी सांगिल्लें, तुमी आयकला जावंक पुरो शिकणेन. ताज्या खातीर ताज्या कुटुंबा खातीर जायतीं मागोवन आसात खंय. आयकलें गे तुमी? ही आतां भावार्थांत नात, ही गरजेंत नात, ही भायर गेल्यांत, सोम्या तांकां भितर हाड, तांकां भितर हाड. जायतीं जाणां मागोवन आसात गे तांचे खातीर. आतां तुमी म्हाका सांगा, ती भायर आहात की ती भायर आहात? कोण भायर आहात? भोव गरजेचें मोगाळ भाव भयणीनो. आज आमी धर्मांत आसा, आज आमी संस्थांत आसा, आमच्या जातींत आसा, भावार्थांत आसाय गी. भोव गरजेचें जावन आसा, भावार्थांत आसाय गी. तुजें कुटुंब आसा गी, तुजीं भुरगीं आसा गी. आज मोगाळ भावा भयणीनो, ओडोली भावानी तो उल्लेख केलो रिक्सानान. उपरांत फादर जेरीनी सांगलें, दोगांयनी सारकें सांगलें न्ही गी. देवा लागीं तुजो संबंद आनी पेल्या लागीं तुजो संबंद कोणाचो, दोगांय लागीं संबंद कोणाचो सारको आसता म्हूण फादराबान सांगलें. एक भावार्थी मनीस जाल्यार ताजो संबंद देवा लागीं सारको आसा, ताजो संबंध पेल्या लागीं सारको आसा. आनी कोण देवाक वळखना, भावार्थ ना, ताजो संबंध देवा लागीं ना, ताजो संबंध पेल्या लागीं दवरूंक जायना. सत म्हण बात येतात गी. भावार्थी मनशाचो संबंध दोनीय कडेन सारको आसता. आतां तुमी म्हाका सांगा, देवातावन सगळें बरें आयलां वय, हर एक उत्तम दान देणें पुरा देवातावन आयलां बरें. हें पाड खंय तावन आयलें म्हाका सांगा. हें अविश्वास, आमाल पिवणें, ह्या व्यभिचार, हें मूर्खपण, वायट, हें कोणा तावन आयलें? आवय बापायनी हें दिलें गी, तर कोणें दिलें? आज हें मोगाळ भाव भयणीनो, हें पुरा वायट खंय तावन आयलें? हें भावार्थ नासलेल्या लोकां तावन, भावार्थ नासलेल्या धर्मां तावन, भावार्थ नासलेल्या राष्ट्रां तावन हें पुरा आयलें. हांवें काल एक न्यूज वाचलें, म्हाका वाचून बारी अजाप जालें. बेंगळूर कॉलेजींत शिकतात भुरगीं, कॉलेजीच्या भुरग्यांक फिल्म करतलीं आसात पळय, फिल्मांत एक्ट करतलीं वचून तांकां क्लास दिते आसात खंय. तुमी आतां तुमी चिंतून पळया, फिल्मांत एक्टींग करतली तो संवसारी लोक वचून कॉलेजीच्या भुरग्यांक तांकां तो ट्रेनींग दी शिकयता. कितें शिकयतात ती भुरगीं भावार्थाक येतात गी. ती भुरग्यांक, त्या भुरग्यांक देवाची वळख जायत गी, केन्नाय जावची ना. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, आज हो वेळ तुका आनी म्हाका संवसारांत जायतें पुरा जावन आसा, घडोवन आसा. तुमी जायत्या फावटी आयकलां, पाद्र्याबांनी सांगलां, भायल्या गांवांत, युरोपांत, पाश्चात्य देशांत लोकांन भावार्थ होगडयलो, इगर्ज्यो सांडल्यो न्ही गे. धर्म पुरा सांडून गेले ते. एक खंय कितेंय सांडून गेल्यार बेजार ना. कोणाक सांडूंक नजो? देवाक आनी जेजूक एक सांडूंक नजो. बाकी खंयचें सांडल्यार कांय जायना. पळया, ग्रावंड आसा वय मू, एक चिंता, क्रिकेट ग्रावंड आसा वय मू. आतां प्लेयर तातूंत येतात, खेळटात, चलतात, येतात, खेळटात, चलतात. ग्रावंड तसोच घेता बेता गी. ग्रावंड थंयच सदांकाल आसा. प्लेयर मात्र येतात आनी आतां ग्रावंड म्हणल्यार कोण? सर पोद्वेदार, देव, स्वामी जेजू क्रिस्त, थंय तो तसोच आसा. आमी मात्र येता आनी वेता. आतां पळय, फ्रायडे कालचे मॅच जाले, लोक गेलो कालचो. आयचे मॅच जाले, आयचो लोक वेतलो. पण स्वामी जेजू क्रिस्त काल, आज आनी सदांकाल तोच ग्रावंड आसल्या बरें. सदांकाल एवरी हर एक घडी, हर एक मिनीट, 24/7 मोगाळ बाबा भयण्यान एवायलेबल. कोणाय की भावार्थी लोकांनी उलो मारतना हांव आसा. पळया, आतां एक सामान्य विश्वास आसा वय मू.
नॉर्मल फेथ म्हणटा तो सगळ्यां भितर आसा की ना जनरल फेथ हर एकल्या भितर आसा की ना तुजे भितर म्हजे भितर पुरा जाणां भितर आसा सामान्य विश्वास म्हणटात जनरल फेथ म्हणटा आमी दाखल्या खातीर आतां एक फ्लायट आसा इंडिया टू दुबय वता त्या फ्लायटार 150 लोक वचून बसला पॅसेंजर आतां वो 150 लोक कितें चिंता एकच चिंता म्हणल्यार आतां ह्या फ्लायटाचो पायलट आसा पळय बरो शिकला एज्युकेटेड आनी 10 वर्सां ताणें उडयलां फ्लायट बरो सर्वीस आसा सगळ्यांक आमकां दुबय व्हरून पावयता म्हणटा वय मो सगळो लोक विश्वास करता आनी वचून पावता आनी एक विश्वास आसा उद्धार प्राप्त करने वाला विश्वास लिविंग फेथ म्हणटा आमी वो सगळ्यांक ना वो उद्धार प्राप्त करने वाला विश्वास म्हळ्यार कितें गे म्हणल्यार जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका सरकार व्हरून पावयता वो विश्वास पुरो जाणांक आसा गी वो विश्वास सगळ्यांक ना उद्धार प्राप्त करने वाला विश्वास लिविंग फेथ म्हणटा आमी जेजू क्रिस्त म्हाका सरकार व्हरून पावयता वो विश्वास हांगा आसल्यांक पुरो जाणांक आसचो ना जावंक पुरो थोडीं जाणां मोरी माय म्हाका पावयता सांत भक्त म्हाका पावयता देवदूत म्हाका पावयतात म्हजी इगर्ज पावयता धर्म पावयता म्हण चिंतलो लोक आसूंक पुरो ह्या भावार्थान सगळीं येनात पूण देव आसा पळय ह्या सगळ्यांनी ह्या भावार्थाक येजे म्हण आशेता आनी कोण येवंक खुशी व्हरता पळय ताका तो ताचो पवित्रत्व दिता आनी ह्या भावार्थाक येवंक तो आधार दिता खंयचो भावार्थ लिविंग फेथ उद्धार प्राप्त करने वाला विश्वास आमी जनरल फेथांतून सामान्य विश्वासांत हांव आज ह्या विश्वासाक येवंक आसा उद्धार प्राप्त करने वाला विश्वास लिविंग फेथ जियेवचो भावार्थ एक घडी ह्या भावार्थाक तुवें आनी येवंक आसा ह्या भावार्था खातीर तुवें आनी शिकवणी आयकाची ह्या भावार्था खातीर तुवें आनी भावार्थान जियोंक आसा मोगाळ बाबला जनरल फेथ पुरो जाणांक आसा सामान्य विश्वास पुरो जाणांक आसा हांव पडल्यार लागता जिवीन जाल्यार भूक लागता न्हिदल्यार न्हीद येता पूर्णाक कळीत आसा गी ना सरकार वता पूर्णाक कळीत आसा गी ना ह्या भावार्थाक तुवें आनी हांवें येवंक आसा पळया सामान्य विश्वास जावन कशें उद्धार प्राप्त करणारो विश्वासाक मागीर कशें बेता पळया एपेसकारांक बरयलें पत्र वचवर 2:8 वेळ ऐका सामान्य भावार्थांत हांव न्हू बाच्या बेच्या भावार्थाक आमी कशें वेता केदळा वेता पळया एपेजियांचे 2:8 वाच ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सडवण लाभल्या जाल्यार ताची दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणेय बडाय उलोवंक नजो अच्छा पयलें बाबा रिक्सानान तें सांगलां भावार्थ म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचें एक देणें म्हटलें आयकलां मग तुमी हें एक पवित्र आत्म्याचें देणें हें कोणाक मेळटा कोण देवाक विश्वासी रावता ताका खाल जाता ताका तें देणें मेळटा कोणें दिवचें हें देणें पवित्र आत्म्याचें आतां कोणाचेर विश्वास दवरलेल्या वरवीं वयतान परत्यान वाच ताचेर विश्वास दवरलेले आतां तो म्हळ्यार कोण जेजू क्रिस्ताचेर सौम्या जेजू क्रिस्ताचेर ताचेर म्हणटना कोणाचेरय न्हय थंय नांव सांगून जेजू क्रिस्ताचेर सौम्या जेजू क्रिस्ताचेर देवाच्या पुताचेर देवान मागलेल्याचेर ताणें विंचून काडलेल्याचेर सगळ्या प्रत्येक आशिर्वाद म्हूण बसयल्ल्या क्रिस्ताचेर तुमी पेन्सील आतां आसता न्ही पेन्सील आतां आमकां कशी मेळटा ना सगळी मेळटा वय मू आडिल्ल्या कडल्यान बरोवंक जाता गी जायना ताका कितें करीचें आमी शार्पनर आसा वय मू शार्पनरा भितर घालीचें वय मू भितर घालून गुंडयतना कितें जाता ताका पॉयंट शार्प जाता पॉयंट मागीर बरोवंक जाता वय मू पेन्सील ती बरोवंक सुरू करीचें जाल्यार कंप्लीट त्या शार्पनराक ती कितें जायचें समर्पीत जायचें वय मू सगळें समर्पण दिजें तिणें त्या जाल्यार मात्र ती शार्पनर जाता शार्प जाता आनी ताच्या उपरांत कितें जाता आमकां बरोवंक जाता त्याच प्रमाणे तुवें आनी हांवें संपूर्ण क्रिस्ताक समर्पीत जायची ताचेर विश्वास दवरूंचें म्हळ्यार कितें ओ आय लव यू जेजस हें न्हय संपूर्ण तुवें समर्पीत ताका जायची कशी पेन्सील संपूर्ण त्या शार्पनराक कितें जाता ती समर्पीत जाता उपरांत ती बरोयता आतां बरोवन मागीर चूक केल्ल्या वेळार ताच्या मांड्यार एक रब्बर आसा गी ना चूक केल्यार कितें जाता पट्ट तुवें कितें करीत हें पवित्र आत्म्याचें देणें त्या भावार्थान जी येता तूं चुकोवन पडल्यार तुका तो बक्षिता थंयच आतां हांव शिकोवन दितना चुकोवन पडोवंक पुरो कित्याक तितली जाणवाय म्हाका ना उलोवची त्या उलोवण्यात चुकोवन पडल्यार म्हाका आतां देव बक्षून व्हरता कित्याक म्हज्या काळजांत वायट ना म्हण ताका कळीत आसा जी बेर हांव चुकोवन पडलो जावंक पुरो उतरांत पूण म्हज्या काळजांत वायट ना ताका कळीत आसा देखून तें रब्बार उज्जिता वय मग ते तुजे चुकी आतां उलयतना जाल्यार थोड्यांक आतां पळया दाखल्या खातीर
हांवें एके पडी जोक बीक सांगतना दादल्यांक खुशी जाता हसतात पूण स्त्रियांक बेजार जावंचे आसा एके पडी स्त्रियांक खुशी जाता दादले बेजार जातात आतां पूण हें कोणाक दुखोवंक सांगलें न्ही म्हण कोणाक कळीत आसा पवित्र आत्म्याक कळीत आसा देखून म्हाका बक्षिलें ताणें तुमी जावंक पुरो ब्रदर मुशें केलें जावंक पुरो म्हजे वयर चोडी गुंडेली जावंक पुरो पूण पवित्र आत्मा म्हाका तशें करिना हें सारकें तुवें न्ही समजाचें पळया ताचेर विश्वास दवरतना तुका एक देणें मेळ्ळें वय मू हें देणें म्हणल्यार भावार्थाचें देणें आतां तूं तुजे प्लॅन तुजे येवजणे घालनाय आनी मुखार तूं देवाच्या प्लॅना प्रमाणे जियेताय आतां ताचेर विश्वास दवरूंच्या पयलें तुजें प्लॅन तुजी खुशी आतां विश्वास दवरिल्ल्या उपरांत कोणाच्या खुशे प्रमाणे देवाची खुशी देवाचें प्लॅन कितें आसा त्या प्रमाणे तूं जियेताय ओडोलेक हांवें उतार सांगलें न्ही की भावार्थ आपणावच्या पयलें बायलें रूप पळोवन तूं चेडूं पसंत करतलें वय मू आतां भावार्थ आपणायल्ल्या वरवीं क्रिस्ताक वळखल्या वरवीं कोण भावार्थ या ताजो मात्र तूं हात धरताय चेडो जावं चेडू जावं देवाक वळखलो चेडो देवाक वळखलें कुटाम देव भिरांतीच्या कुटुंबाचो मात्र चेडो चेडो तूं आतां घेवन येतलें कित्याक तुजे कुशा प्रमाणे तूं आतां जिया न्हय तूं हर एकान कोणाक खुशी करूंक पळयताय सोम्यान खुशी जायची देवान खुशी जायची तें निर्धार तें योजन तुजें जाता पळय न्ही की कशें तुका न्ही म्हाका त्या भावार्थाचें देणें आपणायल्या उपरांत आनी की चड भावार्थाक व्हरता चड गुंडायेक व्हरता चड मोगाक व्हरता देवाच्या मागीर आणखी पळया एपेसकारांक पळय पत्र वाचतोरी 1:13 वाच तातूंच पाठयो 1:13 वाच थंय पळया ह्या भावार्थान जी येतना आनी कितें बरेपण जाता पळया उपरांत तुमी हेर जातीच्यांनी सताचो संदेश म्हणजे तुमकां तारणान आयिल्ली सुवार्ता आयकली अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरले वेळी बसवणेच्या उतरासरी पवित्रत्म्यान तुमचे वयर मोर मारल्ल्यान तुमी देवाची परसा जावंक पावल्यात पळया कालच्या दिसाय फादर जेरीन तें शिकोवन दिलां पाद्रेबान जायत्या फुडें आमकां तें शिकोवन दिलां आमी देवाच्या कुडीचे सांदे म्हणून वय सांग पावलो आमकां पुरा कुडीचे सांदे मुखार दवरून आमकां क्रिस्तां सांगाता मेळयता वय मू एक कुडीचे सांदे आमच्या कुडीचे सांदे पुरा तो दाखयता पळया देवान तुका न्ही म्हाका कितल्या बरें रस लागीं रसोवना वय मू कितल्या बरें रसला दोळे दिलात पळोवंक वय मू कितें पळयची ताजें बलिदान पळयची ताजे कश्ट पळयची पवित्र पुस्तक तें वाचिची कान कित्याक दिल्यात आयकोंक दिल्यात कानांत आयकोन तुज्या काळजांत तो कितें करता भावार्थ उपजाशें करता सुवार्थ आयकोन हात कित्याक दिल्यात तुकांय बरें करीचे तुवें हेरांकी तुवें बरें करीचें पांय कित्याक दिल्यात बऱ्या जाग्यार वचोंक ह्या सुवार्थ आयकोन हाडूंक वय मू कुडीचे विश्व पळया कितले गरजेचे न्ही नाक दिला की दिवना कसो दिला नाक नाक तुमकां असो सकयल दिला वय बुराक सकयल आसात की वयर आसात हे नाकाचे बुराक आमी उलटा वयर आले जाल्यार कितें जाता आसलें आतां पावस येयले दीस वय मू नाक खंय म्हणे देवान उलटा दिल्लो पावसाक आमकां वचोंक जाता आसलें की नाकान कितें भरता उदक भरता तो पाटी येताय देव कितलो बुद्धवंत पळया त्या भुरग्यान वडोल त्या जाणवायचे उतार वाचले मू म्हाज्या दोळ्यान दूख आयिल्लें तेणें फटाफट ताणें सांगलें जाल्यार देव कितलो जाणवायन भरला त्या भुरग्यान उलयलें मू तितल्या भितर म्हज्या दोळ्यान एक दूख येवन जालें म्हणल्यार देव कितलो पवित्र कितलो जाणवायन भरला काल तूं व्हडलो हांकारी न्ही तूं तुजो नाक एक उलटा केला पुरो आहलें देवान खंय वयता आसलें खंय वचोंक जायना सोडा चिकन फ्राय बांगडे फ्राय प्रमोळ कळटा की आमकां खंयचें म्हणून हॉटेलाक वचून पयशे दिताले वय मग कितें दिलां ताणें खायची चिकन म्हण दिल्यार खायचें आमकां परमळच येना जाल्यार मात्र न्ही नाक आसल्या वरवीं आनी एक फायदो आसा बरो न्ही स्मेल घेता वय मू मोकळ भावभणीनो देवसार आसा पळय तुका आनी म्हाका तोय परमळ घेता कसो परमळ घेता ताका 2 परमळ येतात खंय एक एनॉयटिंगाचो आनी एक परफ्युमाचो कोणाक तें परफ्युमाचो परमळ येता पळय ताका देवसार भियेना पूण तुजे लागीं एनॉयटिंगाचो परमळ येता जाल्यार देवसार तुका तो तुज्या खबरेक येवंक शकना हांगा पवित्रत्वान तुका शील मारता म्हणटा वय मू एक फावटी पवित्रत्वान शील मारली जाल्यार तुका तो म्हजो म्हणलो जाल्यार तुका एनॉयटिंगाचो परमळ येयलो देवसार तुजे लागीं मागीर ताका अधिकार ना ते उतार परतून तुमी वाचा परत्यान वाच पळया पवित्रत्व मोर मारता एनॉयटिंग देवाचें देंवता देवसाराचेर देवसाराक तुजेर मागीर अधिकार ना उपरांत वाच उपरांत
तुम्ही हेर जातीच्यांनी हा. स्वताचो संदेश म्हणजे स्वताचो संदेश म्हणजे तुमका तारण हाण आयलेली स्वार्थ ऐकली म्हळ्यार कशें आमी कानांत आयकली काळजांत भवार्थ उपजालो आनी क्रिस्ताक आमी स्विकार केलें आनी उपरांत अशें आयकून तुम्ही क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरले वेळी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरले वरवीं बसवणेच्या उतरासरी पवित्रत्म्यान तुमचे वयर मोर मारल्यान कितें मारलें देव नांव काण सांगता देवून सारा तुवें ताका आनी हात लावंक देवून सारा अधिकारांनी ताचेर पळया सुवार्थ सत म्हणून काळजांत भावार्थ उपजाताना पळया मोगाळ भावा भयणीनो खंय आमी वेचे कोणाक भिवची गरज ना एक पटीन देव तूं म्हजो म्हणटा जाल्यार उडली बाबा हलविना सांगलें न्ही गी तेजी आवय निमाणें कितें म्हटलें जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो पळया न्ही हांगा मागण्या घेवना हांगा रेतेरे घेवंकूच ना ती तिजो पूत थंय वचून तिका सुवार्थ दितलो माय आजी हें उतार आसलें माय आजी शिकवणी आसली माय आजी आमी आयकलें म्हणून आयकून आयकून तिजो भावार्थ थंय घट जालो पळया आनी ह्या नाका वरवीं आनी एक विशय आसा हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगला ताणी सांगला वो नाक आसल्या वरवीं हर एका जाग्यार आमी वेता गी ना हांव म्हज्या विशयान सांगता हर एकल्यांच्या घरा भितर हांव वचना म्हाका एक एक पाटी एक एकल्यांच्या घरा वेताना एक नमन घाण येता वास येता त्या घरा भितर हांव वचना खंय अशुद्ध आत्मे आसात खोटे आत्मे आसात खंय भावार्थ ना देवाचें राज ना काळोख आसा थंय एक विशेष घाण येता त्या घरांनी हाच्या पयलें फादर जेरीन सांगलां ती घाण एक एनॉयटींग मनशाक एक आत्मीक मनशाक ती घाण येता तो हर एका जाग्यार वचना अशुद्ध जाग्यार तो वचना खंय देवाचें राज चलना थंय तो वचना देखून हो नाक तुका आनी म्हाका हाज्या पयलें तुमी आयकलां न्ही गे आमी सुगंध न्ही गे ह्या सुवार्थेचो सुगंध दिता थोड्यांक सुगंध पूण थोड्यांक तो कितें जाता तो दुर्गंध जाता दुर्गंध थोड्यांक देवाचें राज पूण थोड्यांक सासणाक खेस्तीचो उजो भावान सकाळीं काण काण देवाची उतरां दिली देवाचो क्रोध कसो देंवता म्हणून वय 3 जागे 3 धाकले ताणें दिले ह्या सुवार्थे विरोध देवान वेंचून काडला अभिशिक्ता विरोध सेवका विरोध आमी वेताना मोगाळ भावा भयणीनो आमकां एनॉयटींग ना देव मोर मारिना बगार देव आमकां पयस करता आमकां चिंता आमी चुकोवनी खंय पाताक केलें जाल्यार देव आमकां पयस करता गी आमकां पयस करिना आमी देवातान पयस जाता तूं एक ल्हान पाताक करताय जाल्यार देवाक दुखता खंय देवाक दूख जाता देव पयस करिना आमी कितले आमी पाताक करता म्हळ्यार आमी कितलें देवातान कितें जाते वयता आतां तुमी सांगा देव आमकां पयस करता की आमी खुद्द खुशेन देवातान पयस जाते आसा धाकल्याक सांगता मोबायल आसा वय मोबायलांत एक तुवें नाका जाल्लें घडीत पळयलें जाल्यार देवाक दुखता पूण तूं देवातान इल्लें इल्लें पयस जावन गेलें तुमी म्हाका सांगा एक विचारता तुमकां जेजूनी म्हणलां न्ही गी मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते हर एका उतरा वरवीं जियेता म्हणटा न्ही गी आतां तुमी म्हाका सांगा कार मुख्या गी पांय मुख्या पांय मुख्या टीव्ही मुख्या गी दोळे मुख्या मोबायल गरजेचे गी हात गरजेचो इतलें समजता मग तर तुमी सांगा देवाचे उदार गरजेचें गी पवित्रत्व गरजेचो गी भावार्थ गरजेचो गी वय गी न्ही पयलीं सुवार्थ मागीर भावार्थ मागीर देवाचें येणें एनॉयटींग देव सारान हात लावंक जायना ह्या एका उतरांत कितलीं सतां आसात मोगाळ भावा भयण्यानो हें एक उतार तुवें जिरयल्यार आसा पळया तें मानून घेतल्यार आनी तूं सगळें टापून आसा आयकोनचें भावार्थ उपजोवचो पवित्रत्वाचें देणें एनॉयटींग देव सारान पयस देवाची राज आनी देवाची परज एका उतरांत आशिर्वादा बेसांवां बरोवन आसात मुखार ऐका ओडोली फादर जेरीन सांगला न्ही सांतांचेर न्ही सायबिणीचेर न्ही देशांचेर राष्ट्रांचेर जेजू क्रिस्ताचेर ती दिश्ट घाला म्हणला हेब्रांक बरयलें पत्र 12 दुसरी ओळ जेजू क्रिस्ताक पळया तो आरंभ तो शेवट ताणें भावार्थ आरंभ केला जाल्यार तो शेवटाक तुका पावयतलो म्हणटा ऐका आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसया संवसारांत आसले जायते फोटी आसा व्हडले फोटी खंयचे म्हणून म्हाका सांगा पळया संवसारांत आसले व्हडले फोटी म्हणल्यार खंयचे ह्या संवसारांत आसले व्हडले फोटी विचारता खंयचे म्हण कितें म्हणटात तुमी ರೊಕ್ಕ ಹಣ ಆಸ್ತಿ ಸಿರಿ ಸಂಪತ್ತು ಇದು ದೊಡ್ಡ ಸುಳ್ಳು ಕಣಯ್ಯ. ರೊಕ್ಕ ಹಣ ಆಸ್ತಿ ಜಮೀನು ಸಿರಿ ಸಂಪತ್ತು ಅಜಾಪ್ರಾಸ್ ಹೊಡ್ಲೆ ಫೊಟ್ಟಿ ಯಾ ಸಂಸಾರ ಅಂತ
हे व्हडलें पोटी. आमी संवसाराचे जावन आसतना आजेर आमचो भावार्थ आसलो. आतां गरजेक जाय वय हें, गरजेक आमकां जाय, पूण आजेर आमचो भावार्थ, आजेर आमची दिश्ट न्हय. हें संवसारांतलें व्हडलें पोटी. तुमी चिंता, आज करोडपती मिलियपती मनीस आसात वय मू, तांकां भावार्थ आसा गी न्ही. ते व्हडले व्हडले मनीस, ग्रेस्त मनीस हांगा कितल्या देवळांनी येतात, त्या देवाच्या पांयांक पडटात, करोडांनी दितात, तागडां करतात, प्लेटी करतात, तांकां टोप्प्या दवरतात. कित्याक? भिरांत. भिरांत. पयशे करोडांनी आसात, तितलीच भिरांत आसा. आमच्या लागीं पयशे नान जावंक पुरो, भिरांत आसा गी. आमच्या लागीं कितें आसा? धैर्य आसा. हें धैर्य कोणें दिलां? ताजेर दोळे दवरिल्ल्या वरवीं. पळया, ताणें आरंभ केला जाल्यार ही भावार्थाची जिणी शेवटाक कोण पावयता? तोच पावयता. आतां आमी दुबय वचोंक फ्लायटार बसल्या म्हण चिंता. दुबय पावता वरेक आमकां खावंक, जेवंक या पिवंक फ्लायट दिता की दिना? त्याच प्रमाणे क्रिस्तांत तुवें भावार्थ आरंभ केलें जाल्यार, ताका आयकूंक सुरू केलें जाल्यार दिसान दीस तो भावार्थ वाडयतलो. निमाणें तुका शेवटाक तुजें डॅस्टिनेशन आसा पळय थंय वरेक तो पावयतलो, सांगात दितलो. तो सोडिना अर्द्यार. तुमी आतां उडपीतल्यान मँगलोर एक्सप्रेस बसार गेलात वय मू, एक फुडें बस पाड जाता वय मू. तिकेट तुमी ह्या बसाची काडला, बस पाड जाता, पूण ते कितें करतात? आनी एक बसार तुमकां पावयता, ते पावयनात. मूले उंतले हेंकां बेते बस बारपंड निघाले खडा पडवे म्हणटात वय मू. अशेंच जेजू तुका म्हाका अर्द्यार सोडिना. एक संवसारी मनीसच तुका पोंताक पावयता जाल्यार भावार्थ आरंभ केल्लो तो शेवटाक पावयतलो की ना? वही विश्वास में रखने वाला, वही विश्वास में आपको आखिर तक संभालने वाला भी है. वो छोड़ने वाला नहीं है. तो केरनाय तुका म्हाका सांडिना सोडिना. पळया, होडल हांवें म्हणलें एक जनरल फेथ, सामान्य विश्वास पुरो जाण भितर आसा वय मू. देवान हर एकल्या भितर तो घाला म्हणटा. रोमाकारांक बरयलें पत्र बसोर 12 तिसरी ओळ आमी आयकुया. सामान्य विश्वास हर एकल्या तो देवान घाला, एकच मापाचो घाला म्हणटा. ते आयका, रोमन 12:3 आयका. म्हाका दिल्ले कुरपेच्या उजवाडान तुमचे मदल्या प्रति एकल्याक हांव दामून सांगता. दामून सांगता खाली सांगा ना. तुमचेच विशयान लेखावर ते वडपण चिंतूंक वचनाकात. बगार तुमच्या वडपणा विशयान चिंतना मी तासो तुमचे भितरलो हर एकलो आपणाक देवान दिल्ल्या भावार्थाच्या मापा प्रकार आपापली वडवीक चिंतू. देवान हर एकल्यांक एक मापान भावार्थ दिला की दिवना? हर एकल्यांच्या भितर आसा हर एकले भावार्थीच. पूण आतां संवसारांत तुमी पळया, थोड्यांचो भावार्थ चड दिसता वय मू, जाणवाय चड दिसता, थोड्यांची ग्रेस्तकाय चड दिसता, बुद्दवंतकाय चड दिसता. कारण कितें? कारण कितें की म्हळ्यार ताणें ह्या सुवार्थेक चड वेळ दिला, चड ध्यान दिलां, चड सत मानलां, देखून ताजी जाणवाय वाडल्या, देणी वाडला, भावार्थ वाडला वय की न्हय? आतां तुजी भावार्थ देवान एक मापाचो घाला, तो वाडयची, चडाय जाला. कितें करीची? तुवें हाका दिवचो वेळ कितें करीची? चड करीची. वाचचें, मागचें, आयकोवचें, सतमानचें, जिवचें चड करतना तुजो भावार्थ, देणी, ग्रेस्तकाय सगळें वाडोवन येता. बेश्टें वाडना. पळया, जेजूचे कितले शिश आसले? 12 जाण आसले. कांय जेजू कांय पक्षपाती की तो ल्हान व्हड हें केलां की कोणा म्हणी. हांगा थंय बरयलां जाल्यार आज आयच्या वाचपान तुमी आयकलें, पेद्रूक खडाप म्हणलें आनी चावी ताका दिली म्हणून. कित्याक म्हळ्यार पेद्रून भावार्थांत ट्राय केल्लें तें हेरांनी केल्लें गी ना. तो बडबडय वय, इल्लो हंकारी वय, पूण भावार्थांत मुखार वचोंक ट्राय केल्ली चड कोणें, देखून ताका चड मेळ्ळें. पळया, ताणें सुमारपणी सांगिल्लें आसा, सोम्या 11 जाण सोड गेल्यार वचोन दिता. हांव मात्र तुका सोडना वचना म्हण मागीर गेलो की वचना. वचोन दी. एक सांगलें की सांगोना ताणें एक. म्हळ्यार एके कडेन सांगतात की 12 वचोन दी, पियोवन दी. पियेल्यार आपल्याच्या घरा म्हणे पाटी येवं दी म्हणटात. म्हळ्यार थोडीं जाणां आतां तुमी पियोवंक वचनाकात ते दाखल्या खातीर. पियोवन दी, वचोन दी, घरा म्हणे पाटी येवचें की नाका म्हणून. हांव कतार आसतना म्हजो एकलो म्हज्या सांगात एकलो नेपाळीचो, लामा म्हण तेजें नांव, लामा. ते घाले पुरो बॅटरी उदक पुरो मेळटलें, थंय तो पियेतलो. आमचे ते लेबर कॅम्प ते तुमी जाणा न्ही गे, अशें बेड्डा पयल्या पाद्र्या बांद थंय दिवायनांत घाल्ली. एकल्या वयर एकलो न्हिदोंक ते अशें आसा न्ही, एक काले म्हणटात ताका. वय त्या टायपाचें. वो राती वेता, न्हिदता, मागीर वॉशरुमाक वेता, मदें उठून वॉशरुमाक गेलो परतून पाटी ना, आनी एकल्याच्या रुमांत वयचें. ते सगळीं रुमां सेम थंय.
वो एक पटी वॉशरूमान गेलो एकल्याच्या रुमान आनी पटी वॉशरूमान गेलो आनी एक पटी ताका 10 तासाना देखून सांगतात पियेल्यारी म्हणून आपल्याच्या घरा म्हणी येयचे न्ही गे म्हणून पेद्रून तो मोरोंक तयार ना जाल्यार सांगलेंय सांगू ना आतां उदकाचेर वेताना पळय हे बाकी पुरा भूत भूत म्हणून भियो नासलें पेद्रू कितें म्हणटा तूं वय जाल्यार बारी बुद्धवंत जेजू म्हण एक प्रूफ जाता की जायना यो म्हणटाना भूत न्ही जेजू पळय आतां बुद्धवंती आसा ताका एक प्रूफय जाय जे वो भूत गी जेजू गी म्हणून बाकी 11 जाण भूत म्हणटात वो ट्राय करते आसा पळय भूत गी जेजू जेजू जाल्यार कितें म्हणटा म्हणलें गी म्हणून अशें करकन तो भावार्थांत वाडोवन गेलो आजी हांव तुमच्या पर्यंत सोरो पिवन टायट जावन आमाल जावन तुमच्या पर्यंत सकयल बसून आसलो चड ध्यान दिलें चड वाचलें चड आयकलें आंगावर एक पावलो तुमच्या तितलोच भावार्थ म्हाकाय घाल्लो देवान ह्या भावाक रिक्षान घाल्लो ह्या भावा विक्रमाकी घाल्लो आमी आयल्यांक येवना कशें येयल्या बेश्टें येवना बेश्टें तो दिना बेश्टें वाडयना तुजो भावार्थ बेश्टें वाडयना तुजें धैर्य बेश्टें वाडयना तुजें जाणवाय परच्या शिकवण्याची फादर जेरीन सांगलां कोणाकी जाणवाय चड आसा जाल्यार ताणें चड प्रयत्न केला चड ताजो त्याग आसा चड ताजो भावार्थ आसा बेश्टें न्हय कोणायकी बेश्टें मेळना एका मापान ताणें घाला तें चडय जितवें तें वाडय जितवें तातूंत बांदून हाडी जितवें पेद्रू बरी पळया आतां हे 11 जाणांचो भावार्थ कोणाचेर आसलो जेजूचेर एकल्याचो भावार्थ पळया दिसान दीस जेजू केल्लें पळोवचें उणें केलें पयशे पळोवचें इल्ले दीस वेता वेताना जुदासाचो भावार्थ कोणाचेर जालो भावानी सकाळीं सांगलें जुदासाचो नाश जालो कित्याक तो देवा सांगत आसलो देव ताच्या काळजांत नातलो देवा सांगता तो आसलो देव ताच्या काळजांत नातलो भावार्थी मनीस देवाक काळजांत घेवन वेता देवा सांगता वचना आनी कोणाच्या सांगाता देव आसा तो नास काळजांत देव आसा ताचो नास ना जिवीत ताका बरो अमतोच्या मापान जिवीत दिता मोगाळ भावा भयणांनो देखून होडोली पाद्र्याबान सांगलें खरो भावार्थ म्हळ्यार केलें कश्ट दगदणी पिडा शेडा येताना आमी धैर्यान रावची एपेसकारांक बरयलें पत्र 16 निमाणें आयकोवया एपेजियन चॅप्टर 6:16 कश्ट दगदणी पिडा दुस्मान आयलो पूण ती भावार्थाची ढाल घेवन तूं हाला न्हय जाल्यार ह्या वेळार जेजू आसा सोमी आसा देव आसा सर्ग आसा म्हणटाय जाल्यार कोणेय तुका कांय करूंक जायना एपेज 6:16 आयकोवया सदांच भावार्थाची ढाल घेया तवळ नश्ट दुस्मानाचे उजाबले पालवूंक तुमी सक्तल्यात कितें घेयचे पळय तुका फायनान्सात प्रॉब्लेम जाले त्या कितें दिजे देवान सुकण्यांक सांगलां ती वंपिनात ती लुविनात पळय तांकां जेवंक दिता देव तर म्हाकाय दितलो आनी तुका कश्ट आयले पिडा आयले जाल्यार देवान कितें म्हणटा तुजो भार म्हजेर सगळो भार म्हजेर घाल हें उतार तुका उगडास येयची भावार्थाची ढाल म्हळ्यार अशें कश्टांत आसतना उगडास येयची मरण पावचो वेळ येताना देवान सांगलां हांव मरना हांव जी येतलो देवाक वर्णितलो कीर्तन 118 17वी वळ सांगता हांव मरचो ना हांव जी येतलो हांव देवाक वर्णितलो हें सांगाची ही भावार्थाची ढाल केदाळ दुस्मानाच्या भाल्याक देवाचे उतर घेवन तूं आड करताय आनी रावयता एका वणटी बरी ते कश्ट ते दगदणी येताना पिडा येताना दुस्मान येताना ते भाले दोरा मुखार सोम्या तुवें सांगलाय सोम्या तुवें बसवणी केलाय सोम्या तूं उलयलाय तें जातलें आमेन ह्योच भावार्थ तुमकां आसूं दी ह्या भावार्थांत साक्ष दिया जेजूचो सोमी तुका आनी म्हाका राखतलो बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन